एकामेकाक तुम्ही मेळोली केन्नाची ती नासतना नोदरेक नोदो तुमची पोट्टूच मोनान घुसपोली चिंतना दिसले एकामेका पासत देवान रोचली म्हूण तुमकां सातवो साक्रामेंताय जोडून पुरी जाली स्वप्नां दोगांयचो एकवट तुमचो जावंक निर्मिलोले देवान दीस म्हयने वर्सां रावली मोग तुमचो धरून काळजान सुखान दुखान वांटो घेवचो उपरासल्या केद्दे व्हड तुफान आताक आदोन भोंवची तुमी सोदां काल सांगातान एकामेकाक विस्वास धरून आयज पासून तुमी विस्वासान भोंवली एकामेकाचो मोग करून आयज पासून मोगान भोंवली दोशी आसली तुमची काळजां आयज एकामेकाक मेवली शेकी चिंतलेली तुमची चिंतना शेमराक एक जावंक पावली इगोजेन दोगांयन तुमी सातवो साक्रामेंत जोडलो देवा मुखार जुरामेंत दिवन पाद्रीन तुमचो एकवट जोडलो दोगांयच्या जिवितान तुमच्या दीस आयज वोट्टलो व्हडलो इगोजीच्या पुस्तकार तुमचो कॉन्ट्रॅक्ट सासनान बरोवन उरलो ओके मरे.